नमस्कार. गोवा टुनाईटात राधिका कामत सतोस्कराचा योकार. सविस्तर खबर आधी हेडलाईन्स. दीज हेडलाईन्स आर ब्रॉट टू यू इन असोसिएशन विथ मॉर्निंग मंत्र. हेल्थी हार्ट हेल्थी लाईफ. कळसा भोंडुरा प्रकल्पात टायगर कॉरिडॉर इको सेन्सिटिव्ह झोनची मोठी अडखळ. केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी म्हणतात डीपीआरक गोयची हरकत. पर्यावरण राणा खात्याने मागला स्पष्टीकरण. भादळची स्कीम चालीक लावची डीपीआर मान्य. गोयाकडच्यान आडखळ. कर्नाटकी शेतकऱ्यांचे मंत्री प्रल्हाद जोशीचे हुबळी घराकडे आंदोलन. आडखळी कडीक काढपाचे जोशीचे उतर. बायपास जाय म्हण भोमकार एकठांय. रस्तो रुंदीकरणाक विरोध. आमदार गोविंद सुवातेर बायपास जाय जाल्यार लोकांनीच अलायनमेंट दाखोवचो. जमीन मालकांच्यो एनओसी हाडच्यो. सुभाषाक वडयलो म्हण सांगे 5 वर्सां उरले फाटी. मुख्यमंत्री म्हणटा आयआयटी लोकांच्या बऱ्याक सुभाषाच्या न्ही. सुभाषाच्या वाढदिसाक कावर्या पंचायत बिल्डिंग उक्ती. काँग्रेसीच्या गिरीश चोडणकरांची आजीव आमंत्रित म्हणून काँग्रेसीच्या वर्किंग समितीची नेमणूक. लोकसभा उमेदवार फायनल करूक खंय गिरीशाचो हातभार. तृणमूल सोडले उपरांत चर्चिल एनसीपी अजित पवार गटाच्या संपर्कात. प्रफुल्ल पटेल मेळो चर्चिलात. बरेपण खंय पटेलाकडे. शरद पवाराच्या संपर्कात ना. चर्चिलाचे मिडियाक शिनार. गोय सुटके झुजात तेरेखोल हुतात्मो झाल्या शेषनाथ वाडेकराच्या फामिलीचेर संकट. चलो जयवंत वाडेकर आयसीयूत. सरकारान आधार करचो म्हण उलो. गांजेच्या गांजेश्वरी आणि शांतादुर्गेचे देऊळ चोरांनी फोडले. दिवल्यो फंडपेटी फोडून कॅश आणि बस्ती मिळून 1.5 लाखाचे म्हालवज फारायले. पुलीस सोदतात. रशियाची चंद्र मोहीम फेल. लुना 25 यान चंद्राच्या साऊथ पोलार क्रॅश. भारताच्या चंद्रयान 3च्या लँडिंग टायमात बदल. 23 तारखेर सांजे 6:04 चंद्राचेर जाऊं येता लँडिंग. आणि कत्तलखान्यात व्हरतल्या गायीक सालवार करून 14 गायी वेल्यान सुरू झाला प्रवास 400 पार. आयच्या पॅटर्न सिरिजात वाळपयचे जय श्रीराम गोसंवर्धन केंद्र. टायगर कॉरिडॉर आणि इको सेन्सिटिव्ह झोनाक लागून म्हादय वयल्या कळसा भोंडुरा प्रकल्पाक आडखळी येता म्हण बीजेपीचो केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशीचे कर्नाटकाच्या शेतकऱ्यांक जावं. पर्यावरण राणा खात्याने स्पष्टीकरण मागला म्हण जोशी उलयलो. कितेंय झालें तरी बीजेपी सरकार दोनूय प्रकल्प तडीक लायतले म्हण जोशीचे शेतकऱ्यांक उतर. टायगर कॉरिडॉर ಮತ್ತು ಇನ್ನೊಂದು ಇಕೋ ಸೆನ್ಸಿಟಿವ್ ಡೋನ್, ಇವು ಎರಡಿದೆ. ಇದು ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟಿನ ಏನು ಗ್ರೀನ್ ಟ್ರಿಬ್ಯುನಲ್ ಇದೆ. ಇವು ಇದರ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಇವೆಲ್ಲ ರಚನೆ ಆಗಿದ್ದವು. ಈ ವೈಲ್ಡ್ ಲೈಫ್ ಬೋರ್ಡ್ ಇರಲಿ, ಅದಾದ ನಂತರ ಟೈಗರ್ ಏನಂತಾರೆ ಕಾರಿಡಾರ್. ಹೀಗಾಗಿ ಯಾವುದೇ ಫಾರೆಸ್ಟ್ ಕ್ಲಿಯರೆನ್ಸನ್ನು ಕೊಡ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಈಗ ಫಾರೆಸ್ಟಿನ ಕಾನೂನುಗಳು ಎಷ್ಟು ಕಠಿಣ ಅಂದರೆ, ಒಂದು ಗಿಡ ಕಟ್ ಮಾಡೋದು ನಿಮ್ಮ ರಸ್ತೆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿರೋ ಗಿಡ ಕಟ್ ಮಾಡೋದು ಕಠಿಣದ. म्हादय प्रकल्पाक येवपी टॅक्निकल आडखळी पयस करपाचे केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशीचे कर्नाटकाच्या शेतकऱ्यांक उतर. केंद्रान म्हादयच्या कळसा भंडुरा प्रकल्पाक मान्यताय दिल्ली, मात गोयाकडच्यान आडखळी म्हण शेतकऱ्यांनी प्रल्हाद जोशीच्या हुबळी घराकडे आंदोलन. जोशीन प्रकल्प चालीक लावंक पुराय यत्न करपाचे उतर आंदोलक शेतकऱ्यांक दिलां.
ಈಗಾಗಲೇ ಇದಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದಂತೆ ನಾವು ಕಾರ್ಯಪ್ರವೃತ್ತರಾಗಿ ಡಿ ಪಿ ಆರ್ ನಾವು ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ, ಇದನ್ನು ಮಾಡಬೇಕಂತ. ನನಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಬಂದಿರೋ ಪ್ರಕಾರ ಕೆಲವು ಸ್ಪಷ್ಟೀಕರಣಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಕೇಂದ್ರದ ಫಾರೆಸ್ಟು ಮತ್ತು ಪರಿಸರ ಇಲಾಖೆ ಕೇಳಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ವೈಲ್ಡ್ ಲೈಫ್ ಬೋರ್ಡ್ ಏನಿದೆ, ರಾಜ್ಯ ವೈಲ್ಡ್ ಲೈಫ್ ಬೋರ್ಡು, ಇದಕ್ಕೆ ರಾಜ್ಯ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅನುಮತಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಕಳಿಸಬೇಕು. ಭೋಂಕಾರಾಕ ಬೈಪಾಸ್ ಜಾಯ್ ವಿಸ್ತಾರ ನಾಕಾ, ಲೋಕ ಪ್ರಿಂಟೆಡ್ ಟಿಶರ್ಟ್ ಬ್ಯಾನರ್ ಘೆವನ್ ನಿಷೇಧಾಕ ದೇವಲೆ. ಬೈಪಾಸ್ ಖೈಸಾವ್ ವರ್ಪಾಚೋ ತೀ ಜಮೀನ ದಾಖಯಾತ್, ಮಾಲ್ಕಾಂಚೋ ವಿರೋಧ ನಾ ಮಣ ಎಫಿಡೆವಿಟ್ ಎನ್ಒಸಿ ಹಾಡಾತ್, ಥಳಾವ್ಯಾ ಆಮದಾರ ಮಂತ್ರ್ಯಾಚೋ ಬೈಪಾಸ್ ಮಾಗತಲ್ಯಾಂ ಉಲೋ. ನಾಗಜರ್ ಭೋಮಾಚೀ ಘರಾ ವತಾಸತ ಜಾಲ್ಯಾರ್ ಖೈ ಥಳಾವ್ಯಾಂ ಬರೋಬರ್ ರಸ್ತ್ಯಾರ್ ದೇವಕ್ ಆಮದಾರ ಗೋವಿಂದಯ ತಯಾರ. सो ताजेर तुमचो कमेंट किदें, फायनल कमेंट एज अ एक गोष्ट हांवें तांकां वारंवार सांगिल्ली आसा, बायपास जाय म्हणून ते तोंडान सांगले म्हणटर जावपाक शकना. ताका कायदेशीर प्रोसिजर आनी कायदेशीर तसो फॉलोअप आसा किंवा स्टेप्स एडॉप्ट करच्यो पडटल्यो, आनी ताज्या अनुशंगान तेंचे त्याच लोकांनी हांवें तांचेर सोपिल्लें आसात. तुमकां खंयच्यान बायपास जाय तो पयलीं तुमच्या लोकांक तुमी सगळ्यो काही गोश्टी दाखयात, कोणाले शेत वयता, कोणाले बायपास रोडाक रोड वता, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी तांकां तुमी सांगात. वयल्यान जर कितें जर वयता, खंयच्यान रस्तो देंवोवपाचो, खंयच्यान रस्तो चडोवपाचो, तेवूय तुमी पयलो लोकांक सांगात. मिनिस्टरांक गोविंद गावडेन सांगला की आपूण सदी तुमच्या वांगडा आसतलो, तुमी बायपासाचे तुमी कशें ते तुमी डिसायड करा, कितें करा. आमी आतां गांवचे भुरगे सगळे गांव मेळून डिसायड करतले कसो रूट कसो आसा तो रस्त्याचो, ताका सविस्तर सांगून आमकां तसोच रस्तो आमी ताका व्हरपा लायतले. गांव नश्ट करून ताका रस्तो करपाक दिवचे ना. जाल्यार हांव एकटो करूं शकना, आमी फूल कमिटी आसा, 16 जाणांची टीम आसा, त्यान भर शेतकर कमिटी वेगळी आसा. आमी तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन ते सगळे हेजो हे काडटले. दिल्ले आसा आश्वासन सगळ्यांनी, पूण प्रत्येक गोंयच्या हेका उलो मारता गोंयकारांक हांव, जर तर ह्या बोमच्या मुवमेंटाक तर तुमी हातभार लायचा, प्रत्येक जो मनीस आहा आयज थोड्या जाणांनी आमकां आदार दिल्लो आसा, आनी हेज्याय फुडें जो उलो आमी बोमकार तुमकां मारतले त्या उल्याक जर तुमकां आमकां पाठिंबो दिलो जाल्यार हे बोमूच न्हू. सुभाषाक वेंचणुकेंत वडयलो आनी सांगे 5 वर्सां फाटीं उरले, तेन्ना परत आमदार जाल्लो जाल्यार फाटल्या 5 वर्सांत सांगेची मोठी उदरगत जावपाची. सुभाष फळदेसायाच्या वाडदिसाक कावऱ्या पंचायत बिल्डिंगेच्या उक्तावणाक मुख्यमंत्री उलयलो. तो लोकां खातीर सांग्यार IIT हाडूंक सोदतालो, स्वताच्या भरीक न्हय. कांय लोक बेठेच खुबळावन घालतात. गावात 1300 स्क्वेअर मीटर जमीन दान करप खरं म्हणजे आता खूप कठीण झालं. लोक 100 स्क्वेअर मीटर जमीन दिना. थंय तांच्यांनी तर देसाय फॅमिली यांच्यानी 1300 स्क्वेअर मीटर जमीन गांवच्या उदरगती खातीर दिली. सांग्याकार 5 वर्सां फाटल्यान गेले. फाटल्या 5 वर्सांक सुभाष फळदेसायक तुम्ही घरा धाडलो पळय न्ही, तुम्ही 5 वर्सां फाटल्यान गेले. तुम्ही मुद्दामून हांव सांगता, स्पश्ट उलयता हांव थोडोसो. 12 ते 17 पर्यंत तेणी खूप बऱ्या पद्धतीचे प्लॅनिंग ह्या मतदारसंघाचे केले. हांव वांगडा आशिल्लो त्याच्या, आम्ही दोघूय वांगडाच आमदार. खूप बऱ्या पद्धतीन म्हणजे ज्या मतदारसंघाचा विकास सांगनासलो तो मतदारसंघ कशा बऱ्या पद्धतीत खूप पुढे वचू शकता. वेगवेगळे प्रकल्प तुम्ही मुद्दामून पळयात. तुमच्या तेने आता 7 पैतेनी आपल्या 5 मिनिटाच्या भाषणात आमचे 15 मिनिटाचे भाषण उलयलो. इतक्या स्पिडीनूय तेणी म्हणजे वेगवेगळे प्रकल्प हांगा हाडपाचो. सगळ्या पंचायतीचे फाउंडेशन स्टोन खंयचो प्रकल्प खंयचो आनी कितें, आमी तर फाटले फावटी पळयता की तो IIT हांगा हाडटलो हाडटलो म्हणटा कोणा खातीर, त्याच्या खातीर ताका फायदो आहा. अरे एखादो प्रकल्प येयल्या उपरांतूच त्याचो विकास जावपाक शकतलो. प्रकल्प येना जाल्यार गांवच्या भुरग्यांचो विकास जावचो ना. हांगासर येऊन जे लोक भडकयता पळय न्ही, ह्या लोकांपासून तुमकां सावध रावपाक जाय. आणि म्हणून म्हटलें हांवें की 5 वर्सां तुम्ही ताका घरा धाडलो पळय न्ही, तुम्ही तुमचो विकास 5 वर्सां फाटल्यान गेले. प्रदेश काँग्रेसीचो आदलो प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकार केंद्रीय वर्किंग समितीचेर आजीव आमंत्रित. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर काँग्रेसाच्या केंद्रीय समितीत फेरबदल. ही कमिटी CWC सल्लो दिवपाचे काम करतली. उमेदवारी फायनल करूंक खंय गिरीशाचोय वांटो आसतलो. पक्षाचो केंद्रीय सचीव वेणुगोपालान गिरीशाच्या नेमणुकेची ओर्द काढली. पार्टीन म्हाका परमनंट इनवायटी CWC केल्ल्यान जाल्ले आसा, आनी त्या खातीर आमचे सगळे सेंट्रल लिडरशीप जितले आसा तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जे तळगांवांतले
लोकां भितरले जे घुमाळे आसात काँग्रेसी बद्दल, काँग्रेसी बद्दल ज्यो अपेक्षा आसात, काँग्रेसीन कितें करपाक जाय हेचे जे घुमाळे प्रत्येक लोकांक दिसतात, आनी हांव एक सारखो ग्रासरूट लेवलाचेर कनेक्ट आशिल्ले कारणान त्यांचे जे विचार आसात, त्यांचे ज्यो आयडियाज आसात, त्यांचे जे डिमांड आसतात, ते हांव ह्या हायस्ट बॉडी जी आसा आमची सी डब्ल्यू सी त्यांना आमचे डिस्कशन जाता त्यांना डेफिनेटली हे प्रेझेंट करपाची एक संधी मेळटली, आणि जी जिम्मेदारी पार्टी दितली त्या तेजेरूय न्याय दिवपाचे काम करतलो म्हणून सगळ्यांक हांव देव बरें करू। गोयच्या मुक्तीसंग्रामात तेरेखोल हुतात्मा झाल्या शेषनाथ वाडेकराच्या फॅमिलीचेर मोठे अरिष्ट। हुतात्मा शेषनाथाचो पूत जयवंत वाडेकर फाटले काय दीस मुंबय एका हॉस्पिटलात आयसीयूत असा। अर्थिक परिस्थिती हल्ल्या, हॉस्पिटलाचो खर्च परवडना, गोय सरकारान आधार करचो म्हण फामील मागता। गोय मुक्ती संग्रामात 1955 तेरेखोल किल्ल्यार पोर्तुगीजाकडल्यान झाल्या गोळीबारात दोग जणांक वीरमरण आयिल्ले। शेषनाथ वाडेकर आणि हेरवे गुरुजी आपलो संसार अर्ध्यार सोडून हुतात्मे झाले। त्यांच्या फाटल्यान फॅमिलीचे मात हाल झाले। आर्थिक संकट आणि उपासमारीची वेळ ताणी हाल काढीत दीस धुकल्ले। गोय सरकारान त्यांच्या फॅमिलीचेर जाय तसो लक्ष दिलो ना, केलो तो फक्त भोवमान इतलेच। हुतात्मा शेषनाथ हांचो चलो जयवंत वाडेकर फाटले काय दिसा सावन मुंबय एका हॉस्पिटलान आयसीयूत असा। आर्थिक परिस्थिती कमी आशिल्ल्यान फॅमिलीक हॉस्पिटलाचो खर्च परवडना, गोय सरकारान मदत करची म्हणून फामील मागता। आम्हाला म्हणजे काय गव्हर्नमेंट कडून कोणत्याही प्रकारचं सहकार्य मिळालं नाही, मला पहिले माझ्या सासूला पण मिळालं नाही आणि आम्हाला पण मिळालं नाही, त्यामुळे आम्हाला एवढीच खंत आहे का आम्हाला गव्हर्नमेंट किंवा महाराष्ट्र सरकारने आम्हाला काहीतरी मदत करावी वैद्यकीय, कारण का आमची एवढी कॅपॅसिटी नाही का एवढा आमचं खर्च करू शकतो। आजोबा एवढे मोठे हुतात्मे होते तर मग त्यांच्यासाठी गव्हर्नमेंट काहीच नाही गेलं, मग असं का झालं? मग ते सगळं झाल्यानंतर मग आज बघतो तर आज माझ्या वडिलांना मग बघायला पण कोणीच नाही येते, ज्यांचे आज अशी अपेक्षा आहे। आम्ही आता ब्रेनस्ट्रोकचे त्यांना लागोपाठ 4 झटके आले हे 2021-22-23 आणि आज 23 मधला हा दुसरा झटका आहे। 4 झटके त्यांना लागोपाठ म्हणजे 1-1 वर्षाला लागोपाठ आले, मग बघितलं की अरे यांच्या यांना विचारणार पण कोणीच नाही, कोणीच यांच्याकडे येत नाहीये। मग असं एक एक अभिमानापासून खंतापर्यंतची एक वाटचाल बघितली, म्हणजे एक अभिमान होता आजोबांचा आणि एक खंत झाली वडिलांची, की एवढा मोठा अभिमान असून पण विचारायला कोणीच नाही। घेऊया कमर्शियल ब्रेक, हैदराबाद प्रुडंट। तृणमूल सोडिल्लो चर्चिल एनसीपी अजित पवार गटाच्या वाटेर सोयरीक चल्ल्या। आयतारा चर्चिलाक प्रफुल्ल पटेल मेळ्ळो। चर्चिल म्हणटा आपलो शरद पवारा कडेन चड कॉन्टॅक्ट ना, आज मेरेन एनसीपीच्या प्रफुल्ल पटेलाच्याच संपर्कात आशिल्लो, मात एनसीपी एंट्री विशीं अजून स्पश्ट काय ना। प्रफुल्ल पटेल सध्या महाराष्ट्राचो उपमुख्यमंत्री अजित पवाराच्या कॅम्पांत। जेन्ना म्हाका म्हगेल्या फ्रेंडान प्रफुल्ल पटेलान आपोवपा जाय, प्रफुल्ल पटेला कडेन हांवें जाय डिस्कस जालां, हांव एनसीपी सोडल्यार हांव शरद पवारा केन्ना मेळना आनी केन्ना मेळपाचें ना, म्हाका कितें मेळपाक जाय तेका, म्हाका कितें गरज आसा तेजी, कित्याक लागून हांव तेका मेळना। एक पाट एनसीपी सोडून म्हणून हांव शरद पवारा केन्ना मेळना, आनी प्रफुल्ल पटेल मुगे फुटबॉला होता आनी जायत पाटी मेळपाक हांव गेलो तेका, आनी आतां पयलें आपयलें म्हाका फुटबॉलाचेर आनी पॉलिटिकल उलोवपाक, सो हांव मेळ्ळा प्रफुल्ल पाटेलाक। आतां प्रफुल्ल पाटेलान आनी ताजे मदें जो फुडें जाल्लें तें खबर आसा कित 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 तेंगे कितें स्प्लीट जालें तें। प्रफुल्ल पाटील म्हणटा एन सी पी पार्टी आपल्या कडेन आसा, तो म्हणटा आपल्या कडेन आसा, आनी तेंगे मॅटर कोणा आसा आनी कोणा कोणावो आसा, खंयचे एन सी पी, एन सी पी ए, एन सी पी बी, एन सी पी सी, तें म्हाका खबर ना। प्रफुल्ल पटेलूय म्हणून आपल्याक एन सी पी, तोय म्हणून आपल्याक एन सी पी, ते मागीर कळटले कोणा खातीर।
पण प्रॉब्लेम हांव शरद पवारा मेळ्ळो शरद पवारांचे अवतार म्हणून ना मरे हांव गेला म्हणून तू काय कुठं तू काय सांगला हांव शरद पवार हांवें सांगला हांवें म्हणटो गे तूं वहां तेका मेळ्ळा हे पण बिश्टे फ्राय केली उलयता मरे हेजेर म्हाका कसो करता रे तेका मेळपाक वचपाक आनी म्हाका हांव जेन्ना मुगे फ्रेंडा मेळ्ळा तेन्ना मुगे फ्रेंड म्हणटो प्रफुल्ल पटेल फुटबॉला दान क्रिकेटर आसतना आनी पॉलिटिकान मुगे फ्रेंड तो सो मुगे फ्रेंडान म्हाका आपयलो प्रफुल्ल पटेलान हांव मेळटा तेका वचून आनी हांवें कांय सांगलें ना प्रफुल्ल पटेला कशें सांगलां कोणाक सांगलें ना हांव जॉयन जाता कितें जाता तें गांजेच्या गांजेश्वरी आणि शांतादुर्गा देवळात चोरी घाट दिवल्यो फंडपेटी फोडून कॅश आणि वस्ती मिळून 1.5 लाख घेऊन चोर पळले शांतादुर्गा देवळाचो अध्यक्ष सांगता देवळाचे लॉक फोडून चोरी स्क्रॅपवाले असू ये म्हण थळाव्यांक दुबाव सकाळी देवळात लोक पाया पडपाक गेल्ले कडेन प्रकार कळ्ळो पुलीस चोरांक सोदतात मेनली आमच्या देवळांच्यो बॅली ज्यो आमच्यो व्हडल्यो घाटी आणि यासल्यो दिवल्यो मागीर फंडपेटी हे सगळे आमचे हे केल्ले आसा फंडपेटींचे पयशे आयल्या आनी दोनूय देवळां शांतादुर्गेची आनी गांजेश्वरीची दोनूय देवळां फोडलेली आसा अंदाजे 1.5 ते 2 लाखांचे सामान आयल्ले आसा तशें पळोवंक गेल्यार ते देवळाचे लॉक आसता ते लॉकां सुद्दां आयल्या म्हाका दिसता कोण हे स्क्रॅप बी तसले करपी आस व्हरोंक शकता कारण आमच्यो देवळाक ज्यो मेन आमची चवळ आसा ते बाकीचे प्रभावळ ते सगळे आमच्या तेंच्यांनी दवरलेले आसा आज म्हणजे आतां आमचा हांगासलोच गांवचो कोण तरी येयलो पळयलो तेन्ना तेणी पळयलें की हें ओपन जाल्लें आसा आनी मागीर तेणी येवन म्हाका सांगलें की फंडपेटी फोडलेली आसा सामान म्हटल्यार व्हडल्यो 2 दिवल्यो व्हेल्या ह्या देवळांतल्यो 3 घाटी व्हेल्या त्या देवळांतल्यो 3 घाटी व्हेल्या आनी ते फाटल्यान आनीक बारीक बारीक सामान आसलें दिवल्यो बारीक अशें सामान आसलें तें सगळें घालें तेंच्यांनी बायलेत मनीस ते गांवचे काय तशें कोण हें करिना बायलेत मनीस आमकां सादारण 8 म्हटल्या रशियाची चांद्र मोहीम फेल लुना 25 चंद्राच्या साऊथ पोलार क्रॅशलँड पृथ्वीवयल्यान फक्त 10 दिसांत यान चंद्रार पावोवपाचो रशियाचो यत्न आशिल्लो भारताचे चंद्रयान 2 दिसांनी चंद्राच्या साऊथ पोलार देंवता चंद्रयानाच्या लँडींग टायमात बदल 23 तारखेर 6:45 देंवपाचे आतां 6:04 देंवतले म्हण इस्रो सांगता कत्तलखान्यात व्हरतल्या गायीक सालवार करून तांची कुयदाद करपाचो वावर वाळपयची जय श्रीराम गो संवर्धन केंद्र फाटली 12 वर्सां जाली सेवाभावान करता 2008 दिवचले कत्तलखान्यात व्हरतल्या 14 गोरवांक सालवार केली आनी थंयच्यान गोशाळेची सुरवात आज थंय 400 मायज गोरवां आमच्या पॅट्रन सिरिजात श्रीराम गो संवर्धन गोशाळेचो प्रवास नमस्कार प्रुडंट मिडियाच्या पॅट्रन सिरिजा भितर तुमकां येवकार आज आमी आसा वाळपय हांगा जय श्रीराम गो संवर्धन केंद्र वाळपय हांगा आमी आसात आनी हांगा जी गोशाळा आसा ताची खासियत म्हणल्यार 2008 फक्त 14 गायीक घेवन ही गोशाळा हांगा सुरू केल्ली आतां 2023 लागीं लागीं 450 गोरवां हांगा आसात 2008 बिचोले जे हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलाच्या सायडीक इलिगल स्लॉटर जाता अशें आमकां लक्षांत आयलें त्यानंतर आमी सगळे गोप्रेमी आमी वाळपयच्यान गेल्ले त्या वेळार थंय इलिगल जाताले 14 गोरवां वाचोवपाक आमी शकले ज्या वेळार ही गोरवां इमिजिएटली मागीर दवरपाक कोण वाडो म्युनिसिपालिटी कडेन ना म्हणजे इन प्रॅक्टिकल ना म्हणून तेंच्यांनी पणजे शिफ्ट केली दुसरे दिसा पळोवपाक जेन्ना गेले त्या बैलांक हांव आनी रामचंद जोशी म्हणजे बाबा अशें आमी वांगडा गेले जाल्यार पळयत जाल्यार तेंकां सारकें रेब्यान दवरल्या 1 मिटर रेबो आनी हाडून पणजेचो जो उरिल्लो भाजीपालो तेजो जो कॅबेज आनी कितेंय हाडून घालताले म्हणजे चारो नासलो सो मागीर त्या वेळार हांव रामचंद जोशी बाबा आनी माणिक थळी त्यांच्या ऑफिसान ठरले की आमी एक खंय तरी ल्हानशें हांकां संगोपन करपाक एक केंद्र गोशाळा सुरू करूंक जाय गायत्री परिवार गोवा आनी जय श्रीराम गो संवर्धन केंद्राच्या वतीन जोशी बाबान आनी हांवें आमी दोगू पिटिशनर आमी सायन मारली आनी पिटिशन घालें की ही कस्टडी आमकां दिवची म्हणून आनी जागा ही दाखयली हांगासली आनी मागीर कोर्टान आमकां ती 14 गोरवां आमचे कडेन ग्रँट केली आतां आमचे कडेन जवळ जवळ 23 लोक आसा काम
काम करतात, ज्यांना आम्ही मानधन देतात, अल्पशे मानधन. आणि दोतोर असा आमच्याकडे वेटनरी डॉक्टर रघुनाथ दुरी यांच्या मार्गदर्शनाखाली आणि दोन असिस्टंट असतात आणि आमचे बाकीचे गो सेवक असतात. खास असे किती असा या मंदिराबद्दल? गायीची समाधी हे वैशिष्ट्य असं आणि गायीच्या समाधीचेर भगवंताची मूर्ती आणि सात जिवंत गायी, म्हणजे टोटल एक मनीस जेव्हा प्रदक्षिणा गायीक काढतात त्यांना 5 मिनिटांनी त्याच्यो 108 प्रदक्षिणा जाता, टोटल 9 गायीक एका वेळार प्रदक्षिणा पडतात. समाधी ही गाय 2007 दोन गायो ज्यो वाळपय हांगा घटना घडली पहिली कसायांनी व्हेल्ल्यो कापपाक, भितरली एक गाय गोप्रेमींक आमकां सगळ्यांक यश आयलें सोडोवपाक, ती कालांतरान गाय मागीर कोर्टान 2-3 वेळा गेली एज अ विटनेस बॉक्सान गेल्ली ताका व्हेल्ली वाळपयच्या कोर्टान, आणि म्हणून ती गाय आमच्या हांगा गोशाळेन 15 पासून असली आणि हय 15 पहिली असली, मागीर 15 ती मृत झाली. त्यानंतर तिची हंगासर 17 हंगासर एक समाधी पहिली असली ते मंदिर बांधचो असो संकल्प झाला. 19 हे सप्तगोमाता मंदिराची बांधून पूर्ण झाल्या. जसे म्हणतात की गाय जी असा तिका आम्ही गोमाता म्हणतात, आवयचे आम्ही स्थान गायीक दिल्ले असा, ताका लागून खुबशे फावटी स्लॉटरिंगाक म्हणल्यार मारपाक जेन्ना गायो व्हरतात तेन्ना प्रत्येक मनशाच्या काळजान खरें म्हणल्यार दुखपाक जाय. हेच खंय तरी हनुमंत परब हांचे कार्यातल्यान आयच्या ह्या पॅटर्न सिरिजा भितर आमकां दिसून येता. आयच्या पॅटर्न सिरिजा भितर इतलेंच. रुपेश रावता बरोबर राधिका कामत सातोसकर प्रुडंट मिडिया खातीर. खबरो इतल्यान सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस एप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय एप, जियो टी व्ही एपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.